Work on Sangay-Bendwada bridge is progressing rapidly, but locals are confused as no road plans has been presented to ensure smooth access to Tarimal-Wada. The issue has been attributed to the negligence of former MLA Prasad Gaonkar, leaving residents uncertain about the alternative routes. पहिली सुवातेर आतां हो जो पूल आसा तो जवळ कंप्लीट जावपाचो आयला पूण मेन कितें आसा बेजीक हो जो हे आसा स्लोपींग त्या रस्त्याचो आनी हें तें तालमेल बसना त्या लोकांक ह्या वटेन येवपाक मेळना काळी जाल्यार लोकांनी पयलीं एक मोर्चे हाडलो फाटीं तेन्ना त्या दिसा म्हणटा हांव नासलो मागीर हांवें इंजिनियराक विचारलें की हे जे लेवल आसा आनी तेंकां त्या लोकांक तूं कशें वयर घेतलो तो म्हणलो आतां सद्या म्हणलो ही लेवल आसतली पूण आमकां म्हणल्यार ते सायडी पळय आसा एल टायप ते सायडी हें करचें पडटा वॉल काडचें पडटा आनीक पूण ते आमचे हितून कॉन्ट्रेक्टा भितर ना अशें म्हणटा ताणें म्हाका सांगलें म्हणटा हांवें कितें म्हणलें आतां समज तरी 3 मिटर तुजी हायट आसा ती जाल्यार 40 मिटर तुका भायर वचों जाय तूं स्लोपिंगाचेर अशें म्हणटा सांगलें म्हणटा तो कितें म्हणटा आतां एक्वायर करची पडली जमीन परत एक्वायर करची पडली ना कित्याक आतां पूल जवळ हें जाल्लो आसा कंप्लीट जाल्लो आसा फक्त पेंटींग उरला तेजें सगळें ते सायडीच्यान पेंटींग पोन्न्यान पेंटींग चालू आसा त्या पुलाचो आतां हांव सकयल पळयन येयला ती पोन्न्यान तो पूल हें पेंटींग चालू आहा आनीक आतां फक्त ही माती आहा ती माती भरली म्हणल्यार एक 20 दिसां भितर कंप्लीट पूल रेडी जाता पूण समस्या खंयची आतां प्रॉब्लेम कोणाचें प्रॉब्लेम हे तारीमळ लोकांचें ह्या लोकांक आतां प्रोविजन कशें दवरतले हें प्रोविजन तेंगे सारकें जालें ना कित्याक आतां ती एक्वायर करता म्हणल्यार ताका बरोबर टायम आसतलो म्हणटकीर हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या आमदारा कडेन जाता तितलें बेगीन हाणें लक्ष घालून ह्या लोकांचो प्रॉब्लेम हो सॉल्व करपाचो कित्याक नाजाल्यार तें अंडरग्रावंड तुजें जमना तें आनीक तो पुलूय मागीर बेगीन जावचो ना म्हणल्यार आतांचे आमदार सुभाष फळदेसाय कित्याक दोश दिता तुमी एक्स MLA जो आसलो प्रसाद गांवकर हेणी प्रोविजन करपाक जाय आसलें काय ना हें हय प्लानींग तो ताजो आसता न्हू कोण करता पळय पयलीं प्लानींग ताजोच प्लानींग आसता तो पूण आतां कितें आसा एकमेकाचे पॉलिटिक्स लेवलाचे एकेकमेकाक दोश दिता कळ्ळें न्हू पूण आतां पळयपाक म्हणल्यार कितें आसा आतां ते फाटलें सगळें सोडून आज सद्या आमचो प्रेजिडेंट पळय आमचो आमदार आसा तेणें मातशें लक्ष घालपाचें अशें म्हजी म्हणणी आसा आनीक जाता तितलें बेगीन हेंचो लोकांचो प्रश्न सोडपाचो